लोकांक हांव एक कळकळीची विनंती करता, आमी काणकोणाक हो बदल घडोवन दाखोवपाक जाय. आजून पर्यंत हिंगा स्थिती आसा आनी परत हिस्ट्री करतले हे तुमी दाखोवन दितात की प्रशांत नायक हो जिखून येतलो हे आयज सिद्ध जाल्लें आसा हें तुमकां पळयल्या बरोबर दिश्टी पडटा. जाका बिला ताका सांगपाक सोदता आनी खूब मिटींग जावपाक आसा. तूं घट्ट राव. ही सुरवात पैंगीणच्यान जाला. ही सुरवात आतां आमी आगोंद पर्यंत व्हरतले. एकदां आमच्या प्रशांत सराक निवडून दियात भावान. आमचो सिंबॉल नाल आसा. एकदां संदी दियात. निश्चित तुमकां हांव दाखोवन दितलें की आदिवासी भावां खातीर ट्रायबल फंडांतल्यान कितें करपाक जाता तें. काणकोणकारांचे प्रश्न फातोर्डेचो आमदार काडटा. काणकोणकारांचो अन्याय तो स्वता विधानसभेत मांडटा आनी ह्या मतदारसंघातलो आमदार म्हणटा तूं बस बस बस. पण हांव तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थिती हांव सांगूं सोदतां तूं 2027 इलेक्शनाक उबो राव. तुका बसोवपाक आव्हान करतले. माझं काय जावन आसा की बाब प्रशांताक निवडून हाडपाक आनी म्हाजे बरोबर जे मेंबर आसा ताणीय वावरपाक की बाब प्रशांताक कशें ती निवडून हाडपाक जाय. आमचो कॅन्डिडेट प्रशांत नायक जायते कॅन्डिडेट रावतले आनी जायत्या कॅन्डिडेटां भितर पूण प्रशांत नायका सारको कॅन्डिडेट जर कोणें दिलो तर म्हाका कोणेंय सांगचें. जे निश्ठावान बीजेपीचे कार्यकर्ते आहात तांणी एक समजून घेवपाक जाय की बीजेपीच्या निश्ठावान कार्यकर्त्याक काणकोणच्या ह्या राजकारणात बीजेपी कडेन स्थान ना. तांणी फक्त खुर्ची लावपाच्यो आनी खुर्च्यो रातीन काडपाच्यो. बंद करा. आम्ही चोर दी, आम्ही दरोडेखोर दी. आम्ही लोकांक एक उजूक मार्ग दाखोवपाक आम्ही लोकांक एक सरळ मार्गार व्हरपाक आयला आनी लोकांक एक बरें सरकार दिवपाक आमी आयला इतलें लक्षात दवरा. आमचो एकूच पक्ष पयलीं खंडार केल्ले आहा. आमी म्हणटा की प्रशांतूच कॅन्डिडेट नामजूक शिकतो आनी कांय ना दुसरे कडेन कांय जावचें ना आनी आमी कितें घरा घेतले इंडिया काणकोणच्या क्रांती सुरवात करतली आहा. काणकोणचे पयले क्रांतिकारी प्रशांतान खूब क्रांती केले. प्रशांत चड शिकले. म्हाका खात्री आहा की दुसरे कोण अशें तशें केले ते पसून बरोबर करतले. युती पद्दती जातली आनी बीजेपी वाडटले आनी एक काणकोणच्या सुरवात करूया. चाल या पुढे.